Welcome back to Ingwa News. Penem MLA Praveen Alekar has urged taxi operators to unite under one counter at Mopa Airport. He said over 200 taxis already operate from the blue counter he supported, but current issues arose due to former Deputy CM Babu Asgaonkar's failure to sign an agreement with GMR. सगळ्यांक तुमकां नमस्कार. जे काल जी घटना घडली पळय ती खूब म्हाका दिसता वायट घटना जाली, कित्याक जे पळय आयज आमच्या टॅक्सी भाव आसा ताका म्हाजो सदांच सपोर्ट आसा. जे आयज टॅक्सीवाल्यांक हांवें सपोर्ट दिवन ज्या टायमार ते रस्त्यार येयले त्या टायमार हांवें तांकां सपोर्ट दिल्लो. तांकां ब्लू कॅबचे टॅक्सी हाडली पळय तांकां त्या टायमार तेंच्यांनी ना म्हटल्यार म्हाका दिसता 1 वर्स तरी लागलें कितें गव्हर्मेंटाक ते हे करपाक, आनी गव्हर्मेंटान तेंचे ते सीएमान आमकां त्या टायमार बऱ्यान बरो सपोर्ट दिलो. त्या टायमार आयज तेंचे खंय तरी सक्सेस जाल्ले आसा ते तांकां आतां ते म्हाका दिसता 10 दीस जातले. तेच्या पयलीं हांवें तेंचो ब्लू कावंटर हो आहा आतां तेंचो इनॉग्रेट करून दिल्लो. तसोच आमकां मोविन गुदिनो आमचो ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टर हेणी आमकां बऱ्यान बरो सपोर्ट दिलो. तसोच आमचो ट्युरिजम मिनिस्टर आमचो रोहन खंवटे हेणी आमकां ह्या कावंटराक लागून बरो सपोर्ट दिल्लो आसा. तशेंच म्हाका जे आयज तेंच्यांनी काल जे इन्सिडंट घडले खूब वायट घडले, कित्याक जे आमचे पेडणेकार भुरगे आसा ते हांव सदांच विचार करता की आमचे ते बरे हे आसचे तेंचे आनी खंयसर वायट हेतून वयचे न्हू म्हणून जेंच्यांनी आयज इतल्यो टॅक्सी हाडल्यो ते तेंच्यो मोपा लागोंकूच जाय म्हणून म्हाजे सदांच ते हे आसता. ताका लागून हांवें ज्या टायमार जो ब्लू कॅब हे आहलो त्या टायमार हांवें तांकां सीएमाक सांगून एक ताका कावंटर हे केलो. जो कावंटर आसता तो तेजे हे आमच्या जेमिस कावंटर हो सीएमानूच आमकां तो दिल्लो, कित्याक त्या कावंटराचेर ना म्हटल्यार आतां म्हाका दिसता 200 एक्स्ट्रा सुबेज गाडयो चलता तेजेर. तशेंच आयज ब्लू कावंटराचेर ना म्हटल्यार 168 काय गाडयो ब्लू कावंटराचेर चलता. तशेंच आमच्या गोवा कावंटर तो ट्युरिजमाचो ते कावंटराचेर चलता. तशेंच आनीकूय प्रायवेट आहा तेजेरूय चलता. अशें ना म्हटल्यार सगळे आमचे कावंटराचेरूच आहा. जे लोकांक आयज खबर ना, जे पळय आयज हेंच्यांनी तो इश्यू आयज जाला पळय तो इश्यू जाला तो जे तेंच्यांनी पळय ते रेट वाडयल्या पळय तो कमर्शियल बेज, जे कमर्शियल ज्यो भायल्यो गाडयो येता प्रायवेट त्यो पार्किंगाक लायता ते हेका लागून तेंच्यांनी तो रेट वाडयल्लो आसा. जे कावंटराक आसा त्यो 80 रुपीज तेंचो जो हे आसा तो 80 रुपीजूच तेंचो ऑलरेडी तसोच आहा जो टॅक्सीवाल्यांचो. मग टॅक्सीवाल्यांक खंयसरूच हें दिवंक ना कितें रेट वाडोवन. ते कमर्शियल आहा पळय ते कमर्शियलाचेरूच तेंच्यांनी तो रेट वाडयल्लो आसा. ताका लागून जे पळय आयज आमचे भाव खंय सगळे भायर आहा जे कावंटराच्या भायर आहा तेंच्यांनी त्या कावंटराक जॉयन जावपाचो असो म्हाजो तांकां एक व्हडलो हें आसा, रिक्वेस्ट आसा. जे आयज सीएमानूय ऑलरेडी आमकां बऱ्यान बरें एक हें दिल्लें आसा, कितें हांवूय सीएमा कडेन उलयल्लो आसा. तेणी सांगलेलें आहा 3 तारखेर कितें आहा ते प्रॉब्लम तेंचे सॉल्व करून दिता म्हणून. ताका लागून म्हाका हें आसा की खात्री आसा कितें सीएमान हेज्या पयलीं आमचे प्रॉब्लमा सॉल्व करून दिल्ल्या हे फुडेंय बी तेजे कितें आहा पळय आयज आमच्या टॅक्सी भावांचे प्रॉब्लम ते सॉल्व करून दितलो. कित्याक तेणी आमकां खंयसरूच हें करूंक ना. जे आयज आमच्या टॅक्सीवाले भाव आसा हेज्या पयलीं बी आमकां सगल्यांकूच अशेंच स्ट्रायक जावनूच हे आमकां हें करून घेवचें पडटालें. ताका लागून सीएम आमकां सपोर्ट दितालो, ताका लागून आमचे सगळी प्रॉब्लमां सॉल्व जाताली. ताका लागून म्हाजो सगळ्या आमच्या टॅक्सी भावांक आहा, कित्याक आयज टॅक्सीवाले आहा तेंचे पोट आहा ते म्हाका खबर आहा. तेंच्यांनी आयज लोन काडून ह्यो गाडयो घेतलेल्यो आहा, तेंच्या फॅमिली आयज तेंच्या हेजेर चलता. म्हाजो सदांच विचार आसता कित्याक जे आयज आमचे टॅक्सीवाले भाव आसा तांकां आयज आमचो मोपा हो आयज इंटरनॅशनल एअरपोर्ट आसा ते आमचे सगळे भुरगे आमचे टॅक्सीवाले तशेंच आमचे बाकीचे विविध हे आसा आमच्या हांगासर पोस्ट आसा ते पोस्ट आमच्या पेडणेकारांक मेळचे म्हणून हांव सदांच तेजेर म्हाजी ट्राय आसा. जशें आयज हांगासर ना म्हटल्यार म्हाज्या पयलीं जे आयज आमच्या डेप्युटी सीएम जावन हांगासर गेल्ले आहा तेणी आयज आमकां सगळे म्हाका दिसता काळोखान उडयल्ले आसा. कित्याक जे आयज तेणी हेज्या पयलीं जो एग्रीमेंट आयज आमच्या हेच्या कडेन करून दवरलेलो जाल्यार एअरपोर्ट ऑथॉरिटी कडेन
जाल्यार आयज आमकां हे उठाबशे काडूंक पडचे नासलेले, जे आयज आमकां हे प्रॉब्लम आमी हे करून इतले आमचे टॅक्सी प्रॉब्लम हे जाता पळय ते सगळे हे कारण तेका लागून आयज आमी खंय तरी फाटी जो फाटी आमचो डेप्युटी सीएम आहलो तो खंय तरी कमी पडलो, तेका लागून ह्यो आयज आमकां गोश्टी हांगासर घडत गेल्या आता। पूण म्हाका दिसता आमचो बीजेपी सरकार जो आयज आमचो डायनेमिक सीएम आहा तो आमकां बऱ्यान बरो सपोर्ट दिवन हे सगळे प्रॉब्लम कितें आमचे आहा ते सॉल्व करून दितलो आनी आमचे जे टॅक्सी भाव आहा तेंच्यांनी खंय भिवपाची गरज ना। जे आयज आमच्या सीएमान तुमकां 3 तारखेक सांगला मिटींग घेवन तुमचे प्रॉब्लम सॉल्व करतलो म्हणून ते तुमचे सॉल्व करून दितलो, कित्याक आमकां खंयसरूच त्या एअरपोर्टारूय बी इलिगल धंदे चलचे न्हू बरें। तेका लागून हे आसा कितें फाल्यां इलिगल धंदे चल्ले आनी भुरग्यांक आमचे त्रास जाले ते आमकांच त्रास तेका लागून भुरग्यांनी म्हाजो रिक्वेस्ट आहा तेंच्यांनी सगळे कावंटरार येवचे, कावंटरार येयत जाल्यार सगळ्यांक बरी भाडी मेळटली आनी सगळ्यांचे प्रॉब्लम हे सॉल्व जातले। हांव तुमकां एकूच सांगूंक सोदता, जेन्ना पळय आमदार येवंक जाय आहलो म्हणटात पळय हेज्या पयलीं ते येवन हांगासर उबे रावंक नासले। जे टायमार आमचो ब्लू कावंटर आहलो तेन्ना सरदेसाय हांगासर ब्लू कावंटर तेन्ना दिल्लो, स्ट्रायक केल्लो, भुरग्यांक रस्त्यार येयल्ले तेन्ना सरदेसाय येवंक नासलो हांगासर, तेन्ना हांवूच थंयसर उबो रावन तेंकां कावंटर मेळोवन दिल्लो आसा। आनी हांव तुमकां तेंय सांगूंक सोदता तेंच्यांनी येयलो म्हणून कितें स्ट्रायक हांगासर तेंकां सपोर्ट केलो म्हणून ती प्रॉब्लम सॉल्व जावची ना। जे पासून सीएम आसा त्या पासून सीएम प्रॉब्लम सॉल्व करतलो तेन्नाच ही प्रॉब्लम आमची पेडण्याची सॉल्व जातली। जो जेमिस कावंटर आहा ते अफवा अशी चलता की ते जेमिस कावंटर म्हाजो म्हणून, पूण हांव तुमकां सांगूंक दिता जेन्ना पळय ते सीएमान दिल्लो तो पेडणेकारांक लागून हांवें घेतलेलो तो आनी आजून पासून सगळे पेडणेकारांच्याच थंयसर गाडयो चलता। तुमकां समज लिगली कितें जाय जाल्यार जो पळय आमचो पयलीं अध्यक्ष आहलो पदाक तो तुळशीदास गांवस पळय हो पळय तुमकां दाखयता ऑलरेडी तो ह्या हेजेर आसा, म्हाजे ते हेजेर खंयसरूच ना।